जर कोण कितें म्हणटा जाल्यार म्हाका दुख्ख जाता. सिंपल गजाल. म्हाज्या देवाक जर कोण कितें म्हणटा जाल्यार हांव ऑल आवट झगडी करपाक वतलो. तशेंच आमकां कोणूच रायट दिना दुसऱ्याच्या देवाक कितें म्हणपा सारकें. सो हें जें कितें घडलां हें अत्यंत अनवॉरंटेड एंड आय कंडेम दीस. एज डॉक्टर केतन भटेकर. वॉट हॅज हॅपन इज रॉंग. कारण जेन्ना म्हाज्या देवाक कोण कितें वायट म्हणटा म्हाका वायट दिसता, म्हाका राग येता. कारण देव म्हणजे आवय आनी बापूय. तशेंच दुसऱ्यांच्या देवाक म्हणपाक आमकां कसलोच रायट ना. आनी इफ माय स्टेटमेंट इज पॉलिटिकल अफिलिएशन देन डज नॉट मॅटर टू मी, बिकॉज फॉर मी वॉट मॅटर्स इज गॉड. वेन म्हाजो कुलदेव मंगेश महालक्ष्मी, म्हाका म्हाजो मंगेश म्हणजे फूल अख्ख्या वर्ल्डान जर म्हाजो कोण देव जाल्यार म्हाका मंगेशी, म्हाजो मंगेश महालक्ष्मी म्हजो देव. आनी तसोच आमकां जरेश्वर राखणदार, कटमकाळ आमचो राखणदार आमकां सांबाळून घेता. आनी तांचेर जर कोण कितें उलयलो जाल्यार ताका दुख्ख जातलें, म्हाका जाल्यार दुख्ख जातलें, हांव उबी रावचो ना. पण त्याच प्रमाणे खंयच्याच मनशाक दुसऱ्याच्या देवाक म्हणपाक ताका रायट ना. हें ओपन सांगता. कोणाक वायट दिसलें जाल्यार सुद्दां हांव कांय करूं शकना. बिकॉज आय ऑलवेज बिलीव रायट टू इक्वेलिटी इज मोर इम्पॉर्टंट इन डेमोक्रेसी. फ्रीडम ऑफ स्पीच डज नॉट मॅटर दॅट यू कॅन से एनीथींग टू एनी वन. फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हाका दिसता आमी यूज करुया गोंय बरें करपा खातीर, देश बरें करपा खातीर, लोकांक एकवट करून भोंवपा खातीर. हांव सेंट मेरी स्कुलान शिकला. हांव सेंट मेरी स्कुलान जेन्ना शिकिल्लो 7वी 8वी पर्यंत सेंट मेरी स्कुलान शिकला. म्हाका केन्ना हिंदू हांव म्हणून म्हाका कितें त्रास जालो अशें म्हाका जावना. आमी एकवटीन हिंदू क्रिस्तांव आमी एकवटीन रावल्या. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आमी एकवटीन रावल्या. आयजूय आमचे सगळे हिंदू बरे फ्रेंड म्हाका पेया, क्रिस्तांव फ्रेंड म्हाका पेया आनी मुस्लीम फ्रेंड म्हाका पेया. Well, I'm not well prepared for the press, but what I'm telling from my emotions that we all need to be united. There are lot of things what we need to concentrate. Concentrate on what? Concentrate on better roads, concentrate on employment, concentrate on good hospitals, concentrate on good healthcare, concentrate on good jobs. आमी ह्यो सगळ्यो गजाली खंय तरी भटकता अशें म्हाका दिसता. So I completely stand with whatever the Christian community has said ki we have no right to speak about someone else and someone else has no right to speak on our God. म्हाज्या देवाक म्हाजो प्रोटेक्शन, तेंच्याय देवाक तांचो प्रोटेक्शन. आनी जेन्ना म्हाज्या देवाक कोण कितें म्हणटा तेन्ना म्हज्या बरोबर म्हजे मुस्लीम आनी क्रिस्तांव भाव उबे रावल्या. तांच्या देवाक कोणें कितें म्हटलां जाल्यार तेंच्या बरोबर उबे रावपाक हांव आसा. कित्याक जेन्ना हांव म्हजें मेडिकल प्रॅक्टीस करता तेन्ना तो प्रॅक्टीस करतना खंयच्या जातीचो मनीस, खंयच्या धर्माचो मनीस, तो रीच, तो पुअर हें आमी पळयना. आमी तेन्ना कितें पळयता, तो पेशंट म्हणून पळयता आनी त्या पेशंटाक आमी ट्रीट करता. त्या पेशंटाक आमी फुडें घेवन वता. त्या पेशंटाची नॅशनॅलिटी पळोवन आमी ताका ट्रीट करना. बिकॉज वेन इट कम्स टू मेडिसीन ऑल आर इक्वल. द सेम वे एज अ ह्युमन ऑल हॅव टू बी इक्वल. सो आय डोंट अंडरस्टँड बाबा हे कित्याक जाता, कित्याक आमकां ह्या गजालींनी पडपाक जाय. आमी मेन इशू मुद्दे जे मेन इशूज जाले सगळे इशूज आमी सोडल्या. गोंय नाशिल्लें, गोंय एक ल्हानपणाच्यान आमी पळयलां गोंय म्हणटा तें अशें आशिल्लें की आमी सगळे एकवटान आशिल्ले. आज कितें चल्लां हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम म्हाका दिसता सगळे तुटपाक जाय. एज अ यूथ आमी सगळ्यांनी एकवट येवन बरें गोंय फुडें कशें वतलें, बरें मुद्दे कितें आसा ते पळोवंक जाय. खंय खंय दोंगरां कापता ती पळोवंक जाय, खंय बरे रस्ते जाय ते पळोवंक जाय, खंय लायटीचो प्रॉब्लेम जाता तो पळोवंक जाय, खंय भुरग्यांक पोटाक लायता ते पळोवंक जाय, खंय भुरग्यांक इंडिपेंडंट लायफ दिता ते पळोवंक जाय. म्हाका दिसता आमी फुडें वचपाक जाय. सो हो म्हजो इशू. आनी तुमी एक म्हाका पॉयंट मारलो, दोळी तुमी म्हटलो, आतांय म्हटलो काय प्रॉब्लेम ना, मिडियाक हांव रिस्पेक्ट करता. पूण म्हजो फोटो जो तेज्या बरोबर आसा पळय आशिल्लो काय वायट ना तातूंत. आतां म्हजो आनी तुमचो फोटो आज आसतलो आनी फाल्यां तुमी जर कितें वायट केलें जाल्यार हांव वायट जातलो ना. फाल्यां म्हजो आनी तुमचो फोटो आसतलो. टिचर म्हाजे समजा हांवें कितें वायट केलें म्हणून टिचर वायट म्हणूंक शकता तूं ना. आमी एका टायमार तांच्या अंडर देवळान गेल्या, कामूय केलां, तातूंत म्हाका वायट काय दिसना. त्या टायमार आमी थोड्यो बऱ्यो गजाली शिकल्या. पण आयच्या दिमीन जें कितें वेलिंगकर सरान म्हटलां तें म्हाका वायट दिसलां. दॅट इज रॉंग. Because we have to respect every religion, we have to respect. See now for example, गोंयच्या साहेबाचे फेस्त जाता म्हणून ऑनरेबल CMान प्रायम मिनिस्टरान सुद्दां 300 कोटी दिवचे आनी गोंयान फेस्त बरें जावचें हें मागलां. करेक्ट. ही गजाली घडिल्ल्यो आसा. सो हे देव आनी देवाच्या खातीर राजकारण करूं न्हय. आनी जे कोण म्हाजो फोटो व्हायरल करता पळय तांकां हांव सांगूंक लायता म्हाका फरक सुद्दां पडना. म्हाका खबर आसा की म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. म्हाका खबर आसा की हांव म्युनिसिपालिटी आनी पंचायत इंडिपेंडंट लढयल्लो मनीस. म्हाका खबर आसा की म्हाजो लिडर सुदीन ढवळीकारूय म्हाज्या बरोबर आसा. म्हाका खबर आसा की सगळे क्रिस्तांव भाव आनी मुस्लीम भाव जाणा की इलेक्शन सोंपलें की लोक कितले एम्बुलन्सां घेवन घरान न्हिदले आनी कोण हे फोटो व्हायरल करता ते खंयची सँड माफिया हे अख्खें गोंय जाणा. सो म्हाजो खंयचो 2017चो फोटो व्हायरल करना हांव भिना. हांव आज ओपन सांगता, हांवें 17 त्या मनशा कडेन खूब शिकलां.
बरें शिकला आनी ते बरें तितलेच पॉयंट घेतले हांवें लायफान आनी आयज ओपन म्हाका कापासता सांगपाक ही प्रेस हांवें मागून आशिल्ली हाणें म्हाका पळयलो ते केलें ती गजाल सोड आमी प्रेसाक रिपोर्ट दिवन स्ट्रॉंगस्ट पिलर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा पूण ताजो मिनींग हें न्ही की हांव बेश्टो सांगतलो जें रॉंग तें रॉंग जें रायट तें रायट वी नीड टू स्टँड फॉर रायट without because we have to fear only one thing, not the voters. We cannot fear the voters, or we have to fear the God. And if God is with you, you will do good work, and when you do good work, voters will be with you. So let us not play politics in this. I am with God because माझ्या देवाक जेन्ना कोण दुखयता म्हणजे म्हज्या आवय बापायक दुखयता ते म्हाका दुखता तशेंच दुसऱ्यांच्या आवय बापायक दुसऱ्यांच्या देवाक दुखोवपाक म्हाका रायट ना आनी हांव तातूंत घुसपाक शकचो ना. म्हाजें राजकारण म्हणजे असेंब्लीन बसून आमदार जावपाचें न्ही. हांव काल देडांक दितला सराक खबर आहा 7 म्हयन्याचे भुरगे पिड्ड्यार जाल्यार तेन्नाय रातचो 3-4 दीस आयडीची CCTV काडून पळोवची कोण दिसतलो तुमकां रातचो 12 ते 2 ते म्हाका खबर आहा. तो फोटो व्हायरल केलो आनी घाण पॉलिटिक्स केले म्हणून काय फरक पडना. फोंड्याचे क्रिस्तांव फोंड्याचे मुसलमान आनी फोंड्याचे हिंदू जाणा केतन भाटेकार कितें तो म्हणून हांव ओपन इफ यू वॉन्ट आय कॅन सीट फॉर एनी प्रेस दॅट इज नॉट एन इशू बट आय नो माय वर्क. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ टू एनीवन. आय हॅव स्टडीड इन सेंट मेरीज. आय नो दॅट आय वॉज नॉट ट्रिटेड बॅड. I know that God is all together. We all need to stand united. We need to concentrate on the major issues in Goa like deforestation, लँड तुज्यो कापल्यो गेल्ल्यो वता सगल्यो जाता जाता ते झाडां कापिल्ल्यो वता रस्ते खराब जाल्ले आसा चोरयो जाता. आज म्हाजी सकाळ 1.5 वर बोंडबागार गेली. बोंडबागार एक गरीब मनशाचें घर फोडून चोरी जाली. अश्यो चोरयो जाता. पुलीस पेट्रोलिंग कमी पडटा. ह्या गजालींचेर आमी उलोवंक जाय. पण ताजो मिनींग हें न्ही की तुका हांव रायट दिता की खंयच्याय देवाक कितें म्हणपाक ना. जसो म्हाजो देव म्हाका श्रेश्ठ म्हाजो मंगेश महार्षी म्हाका श्रेश्ठ म्हाजो श्रीराम म्हाका श्रेश्ठ तसोच तांकां तांचो देव श्रेश्ठ. आनी आमी ओल्ड गोवा चर्चीन खूबदां गेल्या आमी देवाक पांय पडटा. म्हाका आवय बापायन केन्ना शिकोवना की बाबा हो देव वेगळो हो देव वेगळो. आमी सगळे एक आनी आमी एकवटान फुडें वचपाक जाय. हांव इतलेंच सांगता. आनी कितें विचारपाक आसा विचार. थँक्यू.